देंवचार काडले, कोण वायट आसलो तांकां बरें केलें, जाल्यार म्हज्या ह्या हातांनी, दोळ्यांनी, तोंडांनी, जिबेन ही आड नासलोली जीब जायते फावट कितेंच उलयता, कांयचे काय उलयता. जायते फावट हांव म्हणटा हे देवान जिबेक आड दिवंक जाय आसलें, कारण मनीस उलयता एक, कोत्ता दुसरें. तर आयच्या दिसाक भाव भयणो नियाळ करुया. तर खरो दुसऱ्यांचो परामोस करूंक जेजूक गोवाय म्हज्यान कसो जावंक जाता. पयले सुवातेर कुटुंबांत कोण जियेता? शापाय, शामाय, माय, पाय आनी भुरगीं. शापाय शामायचो परामोस हांव कसो कोत्ता? समटायम इट इज व्हेरी सॅड. कित्याक सुण्यांक केज आसा, ती केज नितळ आसा, पूण जीं जाणटेलीं रावतात शापाय शामाय भितर वचूंक वीट येता. शापाय शामाय कोणशाक मारल्या, पूण सुण्याक फुडें दवरला. सुणें सोफाचेर बसता, पूण शापाय शामायक भितर थंयसर सालांत येवंक अलावड ना, परवानगी ना, बस तूं थंयसर. शापाय शामायक म्हणटात. परामोस केला काय? गोवाय जाला काय हांव? घरांतूच जाला काय? घरांतूच जाला? आयज नियाळ करुया. दुसरे सुवातेर आवयन बापायन आपल्या भुरग्यांक वेळ दिवचो. आयज आमी वेळ दिवचे बदलेक भुरग्यांक कितें दिता? हांव मोबायल दिता. हांव दी, पूण गरज काय खरेंच मोबायलाची ह्या पिरायेर? मोटरसायकल दिता हांव, जाला काय कंप्लीट? मोटरसायकल दिवंक वर्सां भरल्यात, जाणा तो सारको? गाडी दिता हांव, देवाचें उतर कितलें दिलां? परामोस करूंक दुसऱ्यांचो कितलो शिकयला? एक बरी तत्वां भुरग्याक कितलीं दिलात? हांव सांगूंक सोदिना कोण दिना म्हूण, पूण कितलें दिलां. कित्याक देव तुका गुन्यांवकार करतलो. जण एकल्यान काम केलां त्या प्रमाणे देव तुका मोजोरी दितलो. आवय बापायचो कायदो तुवें पाळला काय? आवय बापायचो कायदो पाळला? दुसरे सुवातेर भुरग्यांकूय आवय बापूय जाय तें बरें कोत्ता, पूण वाटतोच तीच भुरगीं आवय बापायक नाकारतात, धांवडायतात. हांगासरूच ओल्ड एजीन गेल्यार रडोंक येता. पयलेच फावट हांव गेलो रडलो. कित्याक काय? दोन एकल्याचे उलास त्या शापायचे शामायच्या जाणटेल्यांचे आयकून. आसात भुरगींकूय भायर आसात, आमकां आजिलात घातल्यात. खरेंच रडलो हांव. इट वॉज सो सांगूंक पासून जायना, पूण खरेंच काय दिल्ले मापान हांव फारीक कोत्ता. तुज्या आवयन बापायन तुका बरेंपण केलें, तें बरेंपण तांचो परामोस करूंक हांव आयज दिता. तुवें सोपुल्लो जल्मांत आयला तेन्ना दुसऱ्या लागीं तुका दिल्लो काय? कामदारांक दवरलेले काय? 24 वरां कामदार तुजी सेवा चाकरी कोत्तालो काय? उगडास करात. पूण आयज ती जाणटी आजिलात, ती जाणटी एकसुरी रडटात, दुकां गळयतात. कसलो परामोस हांवें केला? केन्ना परामोस हांव कोत्तलो? मोत्तोच काशांव दितलो सायलाचो? मोत्तोच 2 फुलां घालतलो? परामोस जिवा आसतना कर, कारण भाग्योन पावलो आयच्या दिसाक कोरीतकारांक बरोवन उगडास करता. ह्या संवसारांत जें केलां ताचो देव तुका दर एकल्याक इनाम दितलो. तर दुसरे सुवातेर भाव भयणो, शेजाऱ्या सोवें म्हजें मन कितें काय? कोण तो शेजारी म्हजो हांव वळखता तरी काय? आयज कितलींच भाव भयणां अशींच पडलेलीं आसात, तांकां हांव आदार दितां काय? म्हज्याच गांवांत जियेतना म्हाका लोक कोण म्हूण पाचारता, कोण म्हूण म्हाका पाचारता, कोण म्हूण म्हाका वळखता. आदेवान काय हांव मास्क घालतां वो ती मास्क घालून उलयता? तोंडार एक, फाटीर एक, हातीर साकोर, मानेर कातूर असलो काय हांव? आनी असले करून उपरांत देवाक गोवाय दितलो काय हांव? नियाळ करुया. तर भाव भयणीनो, भाग्योन बार्तोलोम्यो हाचे परबेक तयार जातना दुसऱ्यांचे घात घेवंक ना, दुसऱ्यांक वायट करूंक ना, पूण बरें करून दुसऱ्यांचो परामोस करून जेजूक ताणें गोवाय दिली. तर आयच्या ह्या मिसा बलिदानांत हेंच करूंक ह्याच भाग्योंताक फुडें घालून दर एकल्या आमा सोमेस्तां पासत मागुया. पेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया. C28 पेज 40. C28 पेज 40. Nantani gausidia vela Julia soria burubur altara Laluyang cekos Lukaniwa Famil soire Muni soglos
संसार घालुया आमचे गोश्ट दुखानी वा पामील सोयरे मुनी सगळो संसार घालुया आमच्या दुखाचे तेंबे दवरुया आमच्या काळजाचे आंबे उण्या सोऱ्या बोरी आमी सगळे दोन्या घाले भेटेर तुझे दोळे उण्या सोऱ्या बोरी आमी सगळे दोन्या घाले भेटेर तुझे दोळे म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रतीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत आमी तुजी आनी आमचे मदीं जिविताचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें बासायलाय तें आमकां फावो जावूं आनी भेटोवणी तुकाच बगूंक आमी निर्मळी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर जिवंतपण परगट्टाव तीर बरवशान ताच्या मोहिमेच्या येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूता आनी भोक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तोती गायताव. Sorvespor tu Surgani संसार भोला तुझ्या वैभवा उसुरी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उसुरी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचे खेरगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून
आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा जोमा जाल्ल्या भावा भयणाची खेरीत भाशेन आख्ख्या संवसाराक पिडेक लागून कश्टावतात ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत धरून बुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, दुसऱ्यांचो परामोस करूंक जेजू गोवाय जावंक आयच्या दिसाक उलो. आनी खेरीत भाशेन ह्या काळार, ह्या दिसांनी, ह्या म्हयन्यांनी कोवीड पिडा, हे पिडेक लागून जाय ती कश्टावतात, मेल्यात आनी आजून कश्टावतात. पूण ह्या मनशा सोबे म्हजें मन कितें जालां काय? परामोस केला काय तोंडान हे आड नासलेले जिबेन फकत उलयला? त्या कुटुंबा सोबे कितेंय दोया दाखयल्या काय भायर आयल्यात? भायर रावून मनशा मदें जियेतना देवाक जेजू गोवाय हांव जाला? ना. आमचे बापा, बापा म्हूण बापाक उलो मारता. हे विसलोले पोरजेंतलो हांव एकलो काय आयच्या दिसाक? जोरी तर ह्या असल्या मनशा सोबे, दुबळ्या सोबे, जाणट्या सोबे बरेंपण केलां, परामोस केला, विसलोले पोरजे मदलो एकलो हांव जावूंक आयच्या दिसा हे आमचे बापा मागणें म्हणटना देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकराज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तोशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोगली सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया D32 पेज 64 D32 पेज 64 Dewa utor mogan geta, Dewa utor morun wanta, Toshe zamka favozali, Erui deni vadolami, Sata bapa burgituci, Zatam gori baboin sogli, Zatam bapa burgituci, Zatam gori baboin sogli. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता. हें मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोवभोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव ओमोळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोदवळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भाग्यदारां आमी जावूंक पावूं. हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान दुसऱ्यांचो परामोस करून गोवाय देवाक दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. Jesucia śmierć dotano, molo fritu ula sota, anon sontos purgot corta, tum chamana kita gaita. Magivon Bapa, Holy Bapa, Tumcha Zagya, Olgun Geta, Goli Shelio, Eka Kalsa, Povitritve, Moima Dita. विनोद कर आमचे पासून भाग्यवन बार्तोलोमेव. Jesun masana te amka fawo samcha. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या दोन मृता भाग्यवन बार्तोलोमेवान
व्हडा बावडतान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आदार सदां काल आमचे ठाय आसूं. Apóstolo Santo, Bartolomeo amso, Zon mogaco shi, Jesu Chrystaco. Galileaco tu, Bordoloi kulieco, मुखेल बोल. इश्टा, हांव तुका ओनीत करिना. नियाला कादार. म्हणटात पावस, पिडा आनी सुर्या कोणाचेर ओनीत करिना. ती जातकात, गिरेस्त गरीब, कालो गोरो, ल्हान व्हड पोले नासतना सगल्यांक आपापल्या वेला आनी वावरा पोरमणे नितीन वागतात. कित्याक सगले देवातांव येता आनी जे ताचे ताय येता ते सगले सेवेचे आनी नितीचे. पूण आमी मनीस देवा रुपण्याचे, देवाच्या मोना आनी चिंतना पोरमणे जियेनात. कित्याक आमी आशेन आनी गोरवान बोल्लोलीं मनशां. आमच्या ह्या वायटाक लागून आयज जायती पिडा, भुंयकांप, सुनामी आदी घडून येवन खुरटांनी लोक मरता. देव आमचो केन्नाच ओनीत करिना. ते आमकां एजेकियल प्रवादी सांगता. देव एक गोवली आपल्या हिंडाक सगल्यांक एकसारको सांबाळ करता. कोण सांडलोलो ताका नाका, कित्याक ताची ती सगलीं मोगाची. सगल्यांक तो एकसारको चोरव दिता. जाल्यार शुभ वर्तमानांत जेजू एका भाटकाराची नीत आमकां उक्तायता. कशे तरेन ताणें कुलवाड्यांक वेला वेलार आपल्या दाकांच्या मोल्यांत कामांक लायले. शेवटाक सगल्यांक ताणें एकसारको पागार दिलो. ही भाटकाराची नीट पळोवन दुसरे मानाय नड्डुकायेन भरतात. जेजू आपल्या शिसांक देवाच्या नितीची आनी मोगाची शिकवण दिता. आमी आमच्या वावरांत आनी जिवितांत सगल्या सवें एकचार आनी मोग दाखोवन संवसारांत नीट आनी शांती शिपडावंक गरजेचें. म्हजो ताराव,
म्हज्या दिसपोटी वावरांत सदांच नितीन वागूंक वावुरतली. Dear friends, I greet every one of you in the name of Jesus. Before moving on to my topic for today, I have few questions for all the educators. What values do we really inculcate in our classrooms and educational institutions? Which ones deeply mark our students and animate them through life? Do our students truly learn to be men and women for others? Do they acquire the values of prayerfulness, brotherhood, service, cooperation, respect for others
tolerance, justice, freedom, generosity, and honesty are those of individualism, ambition, competition, self-centeredness, and intolerance. I would like to draw your attention to the quote of former President of South Africa, Nelson Mandela. Education is a most powerful weapon which you can use to change the world. I strongly believe in his words, and today I would like to speak on the topic education and the challenges. The word education has been derived from Latin educere, meaning to train, to nourish, to lead. So, we can say that education is to bring up, to develop and shape the individual's talents and the inner potentialities. A Hebrew proverb says, "The child is not a vessel to be filled, but a lamp to be lit." William Butler Yeats expresses the same idea when he says, "Education is not filling of a pail, but lighting of a fire." Education is a humanizing process. Education forms and strengthens the head and heart together and enables a person to develop all-round personality. Education helps to serve everyone to be capable, competent, and wise to meet the challenges of life. The Radhakrishnan Commission on Education has eloquently articulated the essential reforms in education in the following words. The most important and urgent reform needed in education is to transform it, to endeavor to relate it to the life, needs, and aspirations of the people and make it the powerful instrument of social, economic, and cultural transformation. The Code of Canon Law, Article number 795 says, "Education must pay regard to the formation of the whole person so that all may attain their eternal destiny and at the same time promote the common good of society." Pope Francis said while addressing the students from Jesuit-run schools in Italy, "Education should be more than just a place to expand intellect. It should also be a place to learn compassion and magnanimity." He stressed that the school should be a place to develop the whole child, mind, body, and spirit. He also said that school is one of the educational environments where one grows by learning how to live, how to become grown-up, mature men and women. He also reminded the educators to impart knowledge and values with their words, but it will be more influential on the kids if words are accompanied by witness, by being consistent in life. Even William A. Ward said, "The mediocre teacher just tells, the good teacher explains, the superior teacher demonstrates, but the great teacher inspires." How many of us inspire our children? How many of our children would be able to tell us that because of us, their life is transformed or touched? Dr. A.P. Abdul Kalam in 2006 said, "The education system has a tremendous responsibility to transform a child to a leader. The transformation from what can you do for me to what can I do for you. The most important part of education is inculcating in the students the spirit of we can do it." Yes, education is an endless journey through knowledge and enlightenment.
our main aims of education should be to build character and cultivate human values in students, to instill creativity and to develop scientific attitude with spiritual foundation, to enhance learning capacity through technology, to build confidence among children to face the future, to develop capacity for research, to unfold innovative paths, to develop moral leadership, to make the country energy independent, to develop the sense of dignity, self-respect and self-reliance among students. As the world is advancing in technology, it goes after the newness in everything, wants to insist on result in everything, focuses on the concepts of individuality more than the commonality of life. Sometimes the human dignity itself is pushed to the secondary place at the domination of materialism and technology. The basic need of the vast majority of people is not fulfilled as much as to the level of technological growth. We tend to look for the quantity rather than the quality. Education is for life. Education is showing the way to the students to go beyond the textbooks, to run after the celestial things, to teach them to love and not to hate, to live in peace and harmony, not to fight, to forgive and not to hurt, to build and not to destroy, to uphold and not to condemn, to be kind and not violent, to be generous and not to be selfish, to share and not to hoard, to embrace the whole human race as their family and not merely their petty small family. The world suffers a lot, not because of violence of the bad people, but because of the silence of the good people. What can be done to be proactive in this battle? We need to reflect and make our youngsters also to reflect and act upon it for a fruitful society of peace. The students are like the clay in our hands to be molded and directed in the right path. Let us examine ourselves and see, what are we aiming at as educators? Do we not have competitive spirit that my school should rank first? Everyone expects that everyone's schools should become first in the media. Is it enough that a higher education should result just for benefit of an individual? Should it not also pave direction to the holistic human growth? Do we give preferential option for the poor, which includes those without economic means, the handicapped, the marginalized? If it is not the result of the present educational system, the missing areas should be rectified in our new ways of looking at our way of education. I would like to bring to your notice the burning issues of education in most of the countries of the world. To integrate education with the problems of life, to democratize the education, to cope up with the problems arising from the modern scientific and technical advancement, to make education adequately efficient and qualitative. Let me also present before you the challenges that the Christian education institutions are facing in India. Challenges of secularization in culture and society in the 21st century. Impact of global capitalism and of its values. Responding to Vatican II principles of renewal of the mission, for example, mission in the special references to the preferential option for the poor. Responses of contemporary students to the Christian education. Issues of faith
moral and social formation in Christian schooling in a context of rapid changes. Role of women in missionary education. Yes, in India, the situation is so complex and challenging because of increasing events in our country, like ongoing lynching, murder, hate, crime, communal polarization, cow vigilantism, love jihad, caste, language, bloodshed, media bias, government apathy, and organized pseudo-patriotism. These issues demand from us a proactive response and urges us to think of new ways and propagate love, peace among people. As educators, we need to take serious measures to prepare modules and avail text on peace to all our schools. It is a joy to be aware of the fact that our missionary schools and universities make a great contribution to the mission of the church, and they are at the service of the humanity. Pope Francis has admonished us to be concerned about educating the whole person, head, heart, and hands, challenged us to deliver missionary education to the marginalized, especially to the migrants who need our support and care, and not just to the wealthy or the elite, and reminded us to think through and expose our schools to the works of mercy. In spite of number of challenges that the Christian educational institutions are forced to face, it should be remembered that it is the mission of the church that we are cooperating with. It should be a joy for us that we are partakers in the spreading of the kingdom of God. Let us make our educational institutions places of experience of the divine. I wish to conclude in the words of Dr. Abdul Kalam. Some of the brightest minds in the country can be found on the last benches of the classroom. So, identify those children. I wish peace and joy of Christ and the best of luck to all the educators. May God bless each one of us. Thank you. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवाक, सौर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोमवलो. आंकवार मारयेंतावन जल्मलो. पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो आनी तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओर्काचें मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये,
कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वर सर्गार सगल्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत जातोच 40 दिसांनी पोरजोलीत जावन स्वर्गार चडलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले
सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेम कोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वोर स्वर्गार सगल्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो मिस्तेर, सोमी जेजू क्रिस्तान स्वर्गार वेतोच पाठयलो पवित्र आत्म्याक सेनाकल म्हणलेले स्वातेर, जंय आसले आंकवार मारी आनी आपोसल. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक
आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वोर सोर्गार सोगल्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो मिस्तेर. सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मारयेक 100 वर्सांनी सोर्गार व्हेली. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वोर सोर्गार सोगल्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. 5वो मिस्तेर. भोव बागिबोन त्रिनदादीन आंकवार मारयेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी, आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोंड्यांतल्या उज्यांतली, आनी वर स्वर्गार सगल्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. नोमान राणये, काकुतीचे माये, तूंच घे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोडवासो. आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखांच्या खोंडांत सुस्कार सोडून, रुडोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाल शेरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. भोव पवित्र हृदयाचे राणये, आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां लाभ जावच्याक. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान
आपल्या जिविता मोरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भागिवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटां तांणी तांतून आटापलेलें आसा ताची देख घेवनशी आनी बासायलेलें आसा तें तांकां मेलोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Lord, you seem so far away, a million miles or more it feels today. And though I haven't lost my faith, I must confess right now that it's hard for me to pray. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give the grace, with all that's in my heart, I will sing and I will praise. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing and I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But I will put my trust in you, knowing that you died to set me free. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give the grace, with all that's in my heart, I will sing and I will praise. Even in my darkest time, through the sorrow and the pain, I will sing and I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing and I will praise. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain,
भाव भयणीनो, कोरोना व्हायरस कोविड-19 ही मारेकार पिडा सगळ्या संवसाराक शिंपडल्या आनी सगळ्याक भिरांत मनीस भिरांतीन आसा. आपणाक लागत काय वेता थंयसर लॉकडावन, शाळा, इगर्जो, देव मंदिरां, तोंडाक मास्क घालप, सोशल डिस्टन्सिंग, हात धुवप, हें सगळें आमी करता भिरांतीन म्हाकाय पिडा लागत म्हूण. पूण पिडा वाडवत वेता आनी आमच्या देशान दिसान दीस हे पिडेंत आसलेल्यांचो आंकडो वाडत वेता. कितें जातलें काय? कसले दीस येतले काय? हे पिडेक लागून जायते जाण बेकार आसात, नोकरी ना जावन आसात. दोतोर जावं सायंटिस्ट आनी देशाचे सगळे फुडारी हाका वखद सोदतात, वॅक्सीन सोदतात. नसले आखंडाच्या वेळार लोक देवाक उलो मारता, देवाक सोदतात. देव मंदिरां बंद जाल्यां जायत, पूण मनीस देवाक सोदता कित्याक देव सगळ्याक आसा. हें कित्याक घडलें काय आमी प्रश्न करता. अशें केन्नाच घडूंक ना अशें म्हणटा आमी, आमच्या जिवितान कडेन घडूंक ना. पूण रोशनेच्या इतिहासान असलें आदी जायते पावटी घडलां. आमकां इतिहास सांगता 1916 वर्सा हेच भाशेन स्पॅनिश फिवर येवन जायतो लोक संवसारांतलो मेलो. पवित्र पुस्तकान सुद्दां आमकां मेळटा. देखीक इज्रायलाच्या जिवितान जेन्ना पोरजा देवाक सोडून गेली, देवाच्या आज्ञा मोडल्यो, तांकां विखाडे सोरोप चाबूंक लागले, विखाडे, लोक मोरूंक लागलो. आनी जेन्ना लोक मोजेसाची गेलो आदार मागूंक, आनी मोजेसान पोरजेच्या नांवान देवाक उलो मारलो, आनी देवूच तांकां इलाज दिता. देव सांगता एक पितूळचो सोरोप करून वयर लाय, एका खांब्याक लाय, जाका सोरोप चापतली आसली ती तर पितूळच्या सोरपाचेर नदर मारी जाल्यार ती सालवार जातली. आनी लोक खरेंच सालवार जाता, देवूच तांकां वखद दिता. अशें इस्रायल पोरजेच्या जिवितान जायते तरेचो पेस पिडा आयल्यो. सर्ग बंद जावन दुकोड पावस ना जालो. इस्रायल पोरजा दुस्मनाच्या हातान पडली. कीड, तोड, कुसुंडो ह्यो आयलो आनी इस्रायल पोरजा देवाक उलो मारताली. सगळी जितले पावटी हें वायट येताले इस्रायल पोरजा देवाक उलो मारताले. देव तांचे मागणें आयकून तांकां राखतालो. उत्पत्तीचें पुस्तक 20:6 आमकां सांगता की नोयेच्या काळार मनशाच्या खोटेपणाक लागून बुट्टी आयली. आनी देवान म्हणलें हांवें रचलेल्या मनशाक प्रथम वेळा हांव नाच करतलो. पूण उपरांत तोच देव म्हणटा उत्पत्तीचे 9व्या स्वरान देव करार करता धंडोबल धाडून, सगळी जिवी रचना हांव केन्नाच नाटाक जावची ना. बाबरेनो, आयज देवाचें उतर जें हांव परगोटोक वेता आमकां उलो देवाचो, संदेश देवाचो, शिटकावणी देवाची, त्याच बरोबर भासावणी देवाची. दुसरें पुस्तक इतिहासाचें 2 क्रॉनिकल्स 7:14 अशें म्हणटा, म्हजें नांव दिल्ली म्हजी पोरजा आपणाकूच ल्हान करीत जाल्यार म्हज्या मुखामोड सोदूंक आपल्यो खोट्यो सोयो सोडून दीत तें नांव स्वर्गार थावन तुजें मागणें आयकतलो आनी तिची पातकां बक्षितलो. हांव तांच्या देशाक रोगांतलो मेकळो करतलो. वय हें आयज देवाचें उतर आमकां एक वड. दुसरी इतिहासाचें पुस्तक 7:14 म्हजें नांव, देवाचें नांव. पवित्र पुस्तकान देवाचें नांव घेतलेलें आमकां मेळटा. जेरेमियास आमकां म्हणटा 15:16 तुज्या नांवान म्हाका आपयला देवा, तुज्या नांवान म्हाका आपयला. आनी जेरेमियासाचें नांवूच जावन आसलें यावे वील बी एक्झॉल्टेड. आमकां आयजायाच्या वडीन आमकां मेळटा 54:5 आनी जेरेमिया 31:32 की देव आपले पोरजेक, इस्रायल पोरजेक आपली बायल म्हणटा, हांव तुमचो पती. आनी इस्रायल हें नांव हें आपले पोरजेक
आपले बासलेले पोरजेक देव दिता इस्रायल म्हणजे गॉड कंटेंटेड और रेसल्स विथ गॉड ट्रायम्फ विथ गॉड हे जाकोबाक दुसरें नांव दिल्लें आनी ही जाकोबाची संसद आयझाया 43:7 आमकां मेळटा तांकां सगल्यांक म्हजें नांव दिल्लें आसा सगल्यांक म्हजें नांव दिल्लें आसा म्हजे मोहिमे पासत हांवें तांकां रोचल्यांत तांकां आखाडून हाडल्यांत दिस इज हाव गॉड आयडेंटिफायज विथ हिज पीपल देवाचें नांव आमकां पयत पुस्तकांत जायतीं नांवां मेळटा देवाचें नांव कितें एलोहीम उत्पत्ती पुस्तक 2:4 आमकां म्हणटा द लॉर्ड हू क्रिएट्स रोचणार देवाचें नांव रोचणार अदोनाय द लॉर्ड आर मास्टर दोनी इज आर मास्टर इरे ओजिरे म्हणटा द लॉर्ड हू प्रोवायड्स जो देव आमकां फावो करता रफी सुटकेचें पुस्तक 15:26 द लॉर्ड हू हिल्स पेकोयता क्षमा एजेकियेलच्या पुस्तकान द लॉर्ड एट हँड लोक देव हीज प्रेझेंट तो हाजीर आसा अशें म्हणटा आय एम हो आय एम जेहोवा आय एम हो आय एम जो हांव आसा तो देवाचें दुसरें नांव रोय आमकां स्तोत्राच्या पुस्तकान मेळटा 23 द लॉर्ड इज आवर शेपर्ड देव आमचो गोवडी देवाचें नांव जेहोवा द लॉर्ड गॉड ही इज लॉर्ड तशेंच नांव आमकां मेळटा निस्सी म्हणजे बॅनर बावटो गॉड इज आवर बॅनर दुसरें नांव मकादेश सँक्टिफायर आमकां पवित्र करतलो आनी दुसरें नांव शद्दाय म्हणजे सप्लायर आनी एक उतर देवाचें आमकां मेळटा सितकेनो म्हणजे गॉड इज आवर रायचसनेस प्रामाणिकपण देवाचें दुसरें नांव शालोम म्हणजे देव आमची शांती पीस एलियन हेंवूय देवाक नांव दिल्लें आसा म्हणजे ब्लेसिंग आशिर्वाद देव म्हळ्यार आशिर्वाद गॉड इज ब्लेसिंग आनी देवानूय जायत्या मनशांकूय देवानूच नांव दिल्लें आसा देखीक आदाम अब्राहम सारा इजाक इश्मायल जिजरियल जुआंव वो जॉन आनी जिजस आनी देवानूच नांव दिल्लें आसा म्हणजे म्हजें नांव आसलेली दुसरी वड उतर म्हजी पोरजां कोण पोरजां पयलीं देवान सगळीं रोसलेली रोसना देवाची पोरजां न्हय मनीसूय जानवरां सगळीं रोसना देवाची पण देव इस्रायल पोरजे कितें थंय दिसता ताका आपलो मोग अब्रामाचे सुसोद आदलो करार आमकां सांगता म्हजे पोरजां आनी हांवें म्हणल्या ते भाशेन हावेस्वर इजायस प्रवक्त्याच्या पुस्तकान 54:5 तुजो रोसनार तुजो पोती ताचें नांव सक्तिवन सर्वेस्पर जरमे 31:32 म्हणटा इजिप्ताक जेन्ना तो म्हणटा आपणें तुमकां हाताक धरून भायर काडली हांव तांचो पोती आसलो म्हणटच जे कोण इस्रायल पोरजेंतले ती देवान विचून काडलेली पोरजां इतलेंच ना हेब्रोनूय ते सुद्दां देवाचे पोरजां आमकां पयत पुस्तकान जायते मनीस मेळटा जे इस्रायली न्हय आसले देवाचे पोरजेंतले न्हय आसले राहाब जेरिकोचो जोशुआ 2 हातून मेळटा रूथ एक मोवाबायट वस्तोरी उरिया हो हिटायट नामान आमी जाणा तो कोर्ट फुटलेलो फॉरेन कमांडर 2 किंग्स 5 आमकां मेळटा हांकां देवाच्या कुटुंबान हाडलेले भायले जावन सुद्दां देवाच्या कुटुंबान हाडलेली रूथ जाता पुर्वज जेजूची नामान कोण फुटलेलो देव ताका पेकयता कित्याक तो इस्रायलाच्या देवाचेर बावार्थ ठेवता सोलोमन जेन्ना ताणें देवाक देव मंदीर बांदलें तेन्ना दुसरो इतिहास 6:28 तो मागणें करता आनी तो मागणें आपणा खातीर करता आनी तो म्हणटा इस्रायल पोरजेक राख आनी सांबाळ वायटांतली तरेतरेच्या वायटांतली सांबाळ म्हणटा
न्हूच इस्रायलीच्या पोरजेक, पण इस्रायलीच्या पोरजेचो न्हूय जाल्यारूय तांकां सुद्दां राख म्हणटो सोलोमन उलो मारता. नव्या कोरांत तर अदीक लोकांक आशिर्वाद देवाचो. देवाचे भुरगे आमी जाल्या, आमी क्रिस्तांवां म्हणटा. क्रिस्तांचें नांव आसलेली नवी इस्रायल पोरजा क्रिस्तांव, आमकां क्रिस्ताचें नांव आसा. तोच तो देव जो मनीस जालो. द टर्म Christian is derived from Christ. Not really his name, but a reference to his mission as God's anointed one. माखलोलो देव मनीस जालो आनी आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जालो. जिवो आसा काल आज सदांकाळ. आमी क्रिस्तांव, आमी जेजू क्रिस्तान नवी इस्रायल. आमकां देवाचें नांव आसा क्रिस्तांव. हे आंतोकेन क्रिस्तांवांक जेजू उपरांत सिसांक नांव पडलें क्रिस्तांव. आनी आमी एफेसकारांक बरोवन बागेन पावलो म्हणटा 20:1-3-10 देवा मुखार जेजू सवे आमकां वेंचून काडल्या. देवा सवे आमकां वेंचून काडल्या. जशी इस्रायल पळय वेंचून काडली, जेजू वरवीं आमी वेंचून काडलेले. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी देवाची आपणालेलीं भुरगीं जाल्या. आपल्या पुता वरवीं बापान आमकां आपली कुर्बा, आपली मोहिमा फावो केल्या. जेजू सवे ताच्या रोगतान देवान आमची सोडवण केली. Christians are also promised the Lord's presence. देव तांकां हाजीर आसा. Protection, provision. Thus, being called by the name of the Lord affords special privileges and blessing. आमकां देवाच्या नांवान आमी आपयलें म्हणटा आमकां आशिर्वाद, आमकां जायते आमकां मान आसा. आनी हेंच आमकां दुसऱ्या लोकां परस आमकां वेगळें करता. It separates us from other people. नवे कोरांत जेजू दाखोवन दिता की सगळीं आमी देवाची पोरजां, जिदेव आनी जिदेव न्हय ती सुद्दां. देखीक पळया ती कानांच्या वस्तोरी जेजूशी येता जेन्ना ती मागता तेन्ना जेजू म्हणटा हें सुण्याच्या पेट्याक न्हय. आपण इस्रायल पोरजेक आयला आनी ते म्हणटा ना सुण्याचे पेट्याक खातात. आनी जेजू मागीर तिका बरी करता आनी तिचो भावाट पडयता. दाखयता जेजू ती इस्रायली न्हय सुद्दां तिका तिचे मागणें आयकता. म्हणजे हो देव इस्रायल आनी इस्रायल न्हय त्या लोकांची म्हणजे देवाची पोरजां चुकल्या आमी. बरो सामरितान दुसऱ्या गांवचो आसलो, पूण तो बरो मनीस जावन दाखयलें, देवाक आवडलेलो जावन दाखयलें. आनी जेजूच्या जिवनपणा उपरांत जिदेव आनी जिदेव न्हय तो लोक सुद्दां ताची पोरजां जाली. माथेवाचो 28:11 जेजूच म्हणटा उदेंती आनी ओस्तमते जावन जायतीं येतलीं आनी इजाक जाकोबा सांगा त्या जेवणाक बसतलीं. सांत पावलूय आमकां सांगता रोमकारांक चीट बरोवन 28:17 इस्रायल म्हणजे एक बाळगिल्लो जैतुनाचो खांदो. आमकां सांगता बागेन पावलो इस्रायल म्हणजे एक बाळगिल्लो जैतुनाचो खांदो. विदेशी लोक कोण? जोंगली जैतुनाचो खांदो. आनी हो इस्रायल खांदो कातून उडयला कित्याक? तो जोंगली खांदो तातूंत गार्फ जावपाक, तातूंत बाळगिल्ल्या कातून उडयल्या खांद्याक येवपाक, म्हणजे तेच पोरजेन भितर सरपाक. म्हणजे कोणूय इस्रायलाच्या देवाचेर बावाट दवरता आनी ताचे काकोती कुलो मारता ती सगळीं ताच्या नांवान आपयल्लीं पोरजां जाता. आयज आमी नियाळ करता दुसऱ्या इतिहास 27:14 कितें? देवाचो जाबाब. आतां येता देवाचो जाबाब. कित्याक जेन्ना सालमान देवाक मागणें केलें, कित्याक 6व्या सालमाचें मागणें आसा आनी देव जाबाब दिता. हो जाबाब जावन आसा देवाचो. आतां सोलोमन कितें मागलें? जेन्ना ताणें मंदीर बांदलें तेन्ना ताणें पयलें मागणें आपणा खातीर केलें, उपरांत पोरजे खातीर केलें. कोण कसले पोरजे खातीर? जे कोण वायटव्यांक खास लाय म्हणटा, प्रामाणीक मनशांक प्रामाणीकपणाचो इनाम दी म्हणटा. इस्रायल पोरजा देवाचेर आड चूक करून गेल्ली, दुस्माच्या हातान पडली, ही पोरजा तर देवाची परत येत जाल्यार तांच्या देसान तांकां परत हाड म्हणटा सांगता. मनशाच्या पातकाक लागून स्वर्ग बंद जावन पावस ना जावन इस्रायल पोरजा दूख धरून देवाची आयल्यार तांच्या देशाचेर पावस रोखय म्हणून सांगता.
देसान दुकोड पेस पिडा कीड बुरो कुसुंड भितर सरत जाल्यार तर इस्रायल पोरजे मदलो कोणूय एक मागणें हो विनंती करीत तांचे मागणें आयक म्हूण सांगता. आनी तो म्हणटा न्हयच इस्रायल पोरजेचो पूण विदेशी लोक सुद्दां देवाच्या नांवान मुखार परत सरत जाल्यार तांचे मागणें आयक म्हणटोच. तो म्हणटा संवसारांतल्यो सगल्यो परजा तुजें नांव वडकूं पाव. तांकां इस्रायल पोरजे परी तांची विनंती आयक आनी तांची बाजू घे म्हूण मागणें करता. म्हजें नांव दिल्ली म्हजी पोरजा आपणाकूच ल्हान करीत हो जाबाब देवाचो ह्या सोलोमोनाच्या मागण्याक. म्हणटच म्हजें नांव दिल्ली म्हजी पोरजा आपणाकूच ल्हान करीत जाल्यार आनी म्हज्या मुखामोर सोदूंक आपल्यो खोट्यो संवयो सोडून दी तेन्ना हांव स्वर्गांतावन तुजें मागणें आयकतलो, तुजी पातकां बक्षितलो, हांव तांच्या देशाक रोगांतलो मेकळी करतलो. ही देवाची बासावणी जावन आसा सोलोमोनाच्या मागण्याक. म्हणजे हांव स्वर्गांतान मागणें आयकतलो आनी भावार्थान केल्ले मागणें देव आयकता. जो आस जरी पडेन देव आमच्या म्हणटा देव आयकना, देव आयकता, सगळे मागणें आयकता. पूण देवाचो जबाब तीन तरेन जाता. केन्ना देव म्हणटा वय येस आनी दिता आमकां दिता देवाक आर्गां दी. केन्ना देव म्हणटालो ना दिवचो ना, हे देवाचो जबाब. देव दिना म्हणटोच आमी म्हणूंक फावना देव आमचें आयकना. देव आयकता. आवय बापूय भुरग्यांचें सगळें आयकता पूण सगळें दिना, गरज तें दिता. जेजू सुद्दां म्हणलें बापा म्हजे वयली कास काड. बापान आयकूंक ना, आयकलें पूण बापाक जाय आसलें ताणें आपले कोस सोंसलेले. केन्नाय देवाचो जबाब राव म्हणटा, वेळ आसा. दुसरे वस पातकां बक्षितलो म्हणटा तो. देव सदांच बक्षूंक तयार. आमकां आदलो करार नवो करार आमकां सांगून दिता. जेजू क्रिस्तान आपल्या रोगतान आमकां विकती घेतल्यांत. आतां बोलयो नाका, फकत भावाच जाय. म्हणा वेचीक पूत घर सोडून गेल्लो, बापूय रावता ताका बक्षूंक सदांच तयार. तो चूक ओडकून देवाच्या बापाशी येता. हेंच आमची चूक ओडकून बापाशी तो बक्षितल्या देवाशी आमी येवंक जाय. तिसरी वस्त म्हणटा देसाक रोगांतलो मेकळो करतलो. बाबरेनो आमी आयकलां जाय साबार पावटी इस्रायल परजा दुस्मनाच्या चपक्यान पडली, दुकोडान पडली, पिडेन पडली आनी देव तांकां पेकयता. तरेतरेची पिडा, कुडीची पिडेंतलो फिजिकल हिलींग, आत्मीक पिडेंतलो स्पिरिच्युअल पातकां बगसून, इमोशनल ओ सायकोलॉजिकल स्कार्स तांकां घावे आसा भितरली पेकोडी दिवन देवान तांकां पेकयले, तांकां पेकोवणी हाडले. जशी सुके भुंयेक जमनीक उदकाची गरज आनी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना जमीन सुफोड जाता ताका पेकोवणी मेळटा, तशेंच देव आमकां पेकयता. तर आमी कितें करचें? आमी कितें करूंक जाय? ही देवाचें बक्षणें देवान आमचें मागणें आयकल्लें जाय, आमकां पेकयल्लें जाय. आमी कितें करचें? पयले सुवातेर देवा मुखार ल्हान जावंक गरज आसा. की आमकां सोडूंक जायना भाव भयणीनो. पातकां आमच्यान बगसूंक जायना भाव भयणीनो. वादळ पिडा पयस आमच्यान करूंक जायना. हें आमी ओळखूंक जाय. हें जाता देवाच्यान सगळें जाता. तेन्ना जेजून वादळ मोड बंद केलें त्यामुळे दर्या सुद्दां आयकता मरे ताचें, वारें सुद्दां आयकता. वय देवाक पदवी आसा. हें आमी ओळखूंक जाय. देवा मुखार हांव ल्हान जावंक जाय. हांव वचकोत देवा मुखार. देव बोड म्हजें, देवान सगळें जाता. हें देवा मुखार ल्हान जाय. दुसरें मागण्यान देवा मुखार वचूंक गरजेचें आसा. जेजूस म्हणटा म्हज्या नांवान मागशात तें हांव करतलो. म्हज्या नांवान मागशात तें. दोग वा तेग म्हज्या नांवान एकठांय जायत जाल्यार हांव तांचे थंय हाजीर आसतलो. आय विल बी प्रेझेंट टू देम. बाबडेनो पवित्र सभेक एक आयज आपोवणें. हें आयचें देवाचें उतर 2 Chronicles chapter 7 verse 14 आमकां आपोवणें की एकठांय येवन मागणें करप. तशें इस्रायल प्रजा एकठांय येवन देवाक आपयताले, मागणें करताले. देव तांकां तांचें मागणें आयकतालो. तीं देवाचें मुखामोड सोदतालीं आनी देव तांकां तांच्या आदाराक येतालो. स्तोत्र 123 म्हणटा आमची नदर ताचेरूच लायलेली आसूंक गरज. मागणें जेजू सुद्दां देव मनीस जावन आयलो आमकां मनीसपण दाखोवंक कशे भाशेन आमचे दोळे बापाशे आसूंक गरज. तोय मागण्यान वेळ सारतालो. पण मागणें गरजेचें. देवाक आमी उलो मारूंक कसलेय वेळार आमी उलो मारूंक.
तिसरी वस्त खोट्यो संवय सोडून दिवं. जोवांची पयली चीट हांवें स्वर एक वड 9. आमी गोडे वायट करता, आमी वायट चिंतता, वायट आमच्यो येवजण्यो, वायट आमचें उलोवप, वायट आमच्यो खोडण्यो, आमच्या घरांत आमच्या समाजाक वायट खोट्यो संवय सोडून दी. जाके आमकां देख. तो नागयतालो, फटयतालो, पूण तो म्हणटा आयज सान हांव फटोवचो ना, कोणाक फटयला हांव चोपट दितलो, अद्या हांव गरिबांक दितलो. आनी जेजू म्हणटा हे घराक थराण आयलें. म्हणटच आमी वायट संवय सोडून दिवं. हांव कितें वायट करता तें हांवें नियाळ करून तें वायट हांवें सोडून दिवंक जाय. हें हांवें म्हजे अस्तंगी करूं येता. इंडिविज्युअली हांवें म्हजी सडवण सोडूंक जाता. पण देव हांगा एक पोरजा कशी ह्या वडींत दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत हांवें स्वर 7 वड 14 म्हणटा एक पीपल ग्रूप कशें पातकाचें बोक्षणें घेवंक जाता म्हूण सांगता. आमी ह्या पेड्या वेळार आमी मागोवंक गरज एक पोरजा कशी. म्हणजे ही वड आमी कशी जिवं येता. ही वड ह्याची वड कशी जिवं येता. म्हजें नांव दिल्ली म्हजी पोरजा आपणाकूच ल्हान करीत जाल्यार आनी म्हज्या मुखामळ सोदूंक आपल्यो खोट्यो संवय सोडीत दीत तेन्ना हांव स्वर्गांत तुजें मागणें आयकतलो, तुजी पातकां बक्षितलो आनी हांव तांच्या देसाक रोगांतलो मेकळो करतलो. तर आमी वड कशी जिवं येता. पयले सुवातेर भावाटी कशी 2 दिसां पातकाची दूख आमी दवरिया. आमच्या वायट कोण्याची दूख दवरिया. मन बदलुया जाके भाशेन. आमची अंतस्करणाची चवकशी म्हणटा 2 दिसां करुया. हय कुमसाराक वचूंक जाय, आमकां बक्षणें मेळटा, पण म्हज्या मागण्यांतूय हांव पातकी म्हजी चूक हांव खंय चुकलां हें हांवें ओळखूंक जाय. म्हज्या घरान म्हज्या समाजान हांव खंय वागडें करता हें हांवें हाचेर लक्ष घालूंक जाय. म्हणजे आमची पातकाची दूख धोवंक जाय. दुसरी वस्त जेजू क्रिस्ता भाशेन जा. जेजू भाशेन जावचें हांवें. आमकां गायनाचे जेल्यार मेळटा R10 जेजू भाशेन हाचे हांवें उलयतना वावुरतना. बाबा हें गीत आमी जायते पावटी म्हणटा आमी गोरजांनी आमच्या मागण्यांनी. हें गीत एका हिंदू भावान बरयलें मनोहर सरदेसाय. हे हिंदू भाव म्हणटा जेजू क्रिस्ता भाशेन हांवें जावंक जाय. म्हजी चिंतनां म्हजी येवजण्यो म्हजी खोशी सगळी देवाची खोशी. जेजून हेंच केलें. बापा तुजी खोशी जावं. मारयेन तेंच केलें. जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. जेजू भाशेन हांवें जावचें आसा. मनशां सगळें देवा मुखार. तिसरी वस्त देवाची येवजण मानून घे. देवाची येवजण कितें ह्या वडीनूय आमकां मेळटा. ल्हान जा, खोट्यो संवय सोड, देवाचें मुखामळ सोद, मागणें कर. ही ह्यो देवाची येवजण. मारयेक सुद्दां देवाची येवजण आयली आनी मारयेन देवाची खुशी म्हूण मानून घेतली. जेजूकूय येवजण आसली खुर्सार मोरूक आनी जेजून बापाची खुशी म्हूण केली. तर देवाची येवजण म्हजी येवजण न्हू. ह्या संवसार जाय तो आमकां सांगतलो, जायत्यो येवजण्यो आमकां मेळटल्यो, पूण म्हजी येवजण देवाची येवजण कितें, देवाक कितें जाय हें देवाचें उतर आमकां सांगता. देवाची खुशी कितें, देवाची येवजण कितें, देवाच्या उतरान आमकां मेळटलें. देव आमचे थंय उलयतलो आनी देवाची येवजण आमी पुर्ती करची गरज आसा. बाबडीनो कसलेय वेळार पिडे वेळार आकांत्याच्या वेळार देवाचे पर्जेन ल्हानविकायेन देवाशी गेल्यार फेकोणे खातीर आशिर्वादा खातीर उलो मारूंक जाता आनी देव आयकतलो. देव आमकां पेकयतलो. हे खातीर शिव वर्तमान परगटोवपूय गरजेचें. कित्याक जितलो चड लोक देवाशी सोडवण जोडूंक येत, देवाक वळखीत खऱ्या देवाक, त्या देशाक त्या लोकांक फेकोणी हाडूंक आमी पावतल्या. इस्रायलाचो देव, जाकोबाचो देव, आब्रामाचो देव, दाविदाचो देव, सॉलोमोनाचो देव, तोच जालो देव सांत फ्रांसीस शेवेराचो देव, तोच जाला सांत जुझे वाजाचो देव, तो म्हजो तुजो देव, सगळ्यांचो देव. ताची ओळख आमकां सगळ्यांक आसूंक गरज. तर आमी कितें करचें आतां? ताच्या मुखार ल्हान जावया. आमी मागण्यांक वेळ सारुया.
ताचे मुखामोड आमी सोदुया, खोट्यो सोयो सोडून दिवया. आमकां तो बक्षितलो, आमचे मागणे आयकतलो, रोगांतली मेकळो करतलो. ह्या पिढे वेळार जेन्ना आमी आसा, आमी लॉकडावन जाल्ले आसा, आमी मागीत रावंक गरज आसा. पयले सुवातेर आमची पातकाची दूख धरून पातक सोडचें आसा, देवाक उलो मारचो आसा, आमची नदर ताचेर घालची आसा. आनी तो आमकां न्हयच म्हाका, आख्खे पोरजेक, आख्ख्या मनीसपणाक तो रोगांतली मेकळी करतलो. जेजू कारगा, देवा कारगा, हालेलुया. इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतली मोतयां दवरतां. आज आमी माजरांतावन आमकां कितें शिकूंक मेळटा तें पळोवया. चडश्या आमच्या घरांनी माजर पोसतात. आमी कित्याक माजर पोसता? आमचो सादो लोक माजर पोसता कित्याक घरांत हुंदीर येवन त्रास करतात. देखून त्या हुंदरांक धरूंक माजर पोसतात. माजर हुंदरांक धरता तें जालेंच. तेच बरोबर तुमी बारीकसाणेन जर माजरा कडेन पळयलें जाल्यार माजर जेन्ना एका जाग्यार बसता वा न्हिदता तें आपलें आंग नितळ दवरता. आपले जिबेन तें लेवता आपलें सगळें आंग.
माजर सदांच नितळ आसता, ताका उदक पसंद ना. उदकान ताका जरी खंय तरी भिजलें, भायर पावसाक गेल्यार रोखडेंच तें येवन आपलें आंग सुकें दवरता. म्हणजे माजरां थावन आमी शिकूंक जाय जाल्लो पयलो गूण म्हणजे नितळसाण. पयली नितळसाण आमचीच आसूंक जाय, आमचे कुडीची. सदां न्हावप, आंग पुसप, आंग नितळ दवरप हें चड गरजेचें. पूण फकत कुडीचीच नितळसाण आमी दवरल्यार पावना, कित्याक भितरली नितळसाण आमकां तितलीच गरजेची. कित्याक आमी मनीस, आमी माजर न्हय. माजर आपली भायली नितळसाण दवरता. ते खंयच्याय जाग्यार न्हिदना, ताका न्हिदतना तो जागो बरो उब आसूंक जाय. देखून आदीं आमच्या घरांनी ती रांदण आसताली, चूल आसताली मातयेची, ते ताजेर ताणें न्हिदप, कुजनांत खंय तरी न्हिदप, अशें एक उबेच्या जाग्यार माजर न्हिदता. म्हणजे आपली भायली नितळसाण राखता आनी आपली भलायकी सांबाळटा. आमी आमची कुडीची भलायकी सांबाळूंक आसा, तेच बरोबर आमचे मतीची आनी काळजाची आमी भलायकी सांबाळूंक आसा. दुसरें, माजर एका जाग्याक विस्वासी आसता, सुणें मनशाक विस्वासी. तो मनीस खंय रावता थंयसर तें सुणें वेता आनी थंयसर त्या मनशा बरोबर रावता. पण तुमी जर हांगाच्या माजराक व्हरून आनी खंय मातशें सोडशात, तें माजर परत फाटीं त्या जाग्याक येता. कित्याक ताका तो जागो आवडटा, ताका दिसता हो आपलो जागो, ह्या जाग्यार हांवें रावूंक जाय. आनी तो जागो तें सांबाळटा. त्या जाग्यार ते दुसऱ्या माजरांक येवंक दिना. थंयसर सोरोप आनी कितें हटायलें तें तांकां धांवडायता, येवंक दिना माजर. म्हणजे एक प्रकाराचें आपलेंपण माजर सांबाळटा. हो जागो म्हजो, तो हांवें राखूंक जाय, हांवें सांबाळूंक जाय. हांवें फकत म्हजेंच भाट, म्हजेंच घर सांबाळप न्हय. ही भूंय, ही धर्तरी देवान आमकां दिल्ली आसा आनी ती आमी सांबाळची जबाबदारी आमचेर पडटा. कित्याक जर तर आमी ही भूंय सांबाळना तर आमकां मागीर असो एक दीस येतलो, ह्या भुंयचेर मनीस म्हणलो जिवंकूच शकचो ना. रूख झाडां आसात, ती आमी सांबाळूंक जाय. थंय हांगा कचरो उडोवचो न्हय, त्या जाग्यारच तो घालूंक जाय. ना तर जाल्यार कितें जातलें, खंय आमी कचरो उडयता, खंय कितेंय करता, रूख झाडां कातरता, सगळें आमच्या स्वार्था खातीर करता आनी हाका लागून आमी एक दीस आमचोच नाश करूंक पावतले. माजर ताका तुमी जर बरें तरबेज केली, ट्रेनींग दिलें न्ही, तें माजर आपूण जें कितें शिकलां तें दुसऱ्या माजरांक शिकयता. तुमकां एक देख दिता. म्हापश्या सेंट ब्रिटोन हांव जेन्ना आसलो, थंयसर म्हजे पयलीं एकटो ब्रदर आसलो आनी ताणें एक माजर पोसलेलें. हांव येतच तें माजर वियेलें आनी ताचें एक पील हांवें दवरलें, दुसरी पिलां दुसऱ्यांक दिलीं. हांव बाजारांतसून आयलो आनी नुस्तें हाडलें आनी हांवें ताटांत घालें. आनी आमचो रांदप्याक म्हणलें तें आतां तूं मातशें उजराय. तो म्हणलो ना आसूं. हांवें म्हणलें कित्याक, तें माजर आसा. तें खावचें ना. हांवें म्हणलें तूं म्हाका कितें सांगताय, माजर नुस्तें खावचें ना. तो म्हणलो ना, तें नुस्तें खाता पूण ताच्या ताटांत तूं एक घाल, तें ताटांत घाल्लें नुस्तें मात खाता, तूं आमच्या ताटांतलें तें घेना. आनी हांवें तशेंच केलें. त्या माजरान आपल्या ताटांतलें नुस्तें केलें आनी तें वगो बसलें. जेन्ना ताचें पील आयलें, तें पील ताटांतलें काडूंक सोदतालें, आमच्या ताटांतलें, तेन्ना ही आवय ताका आपल्या पांयांनी पाटी व्हरता. परत तें पील ताटांतलें नुस्तें काडूंक येता, परत ताका ती आवय पाटी ओडून धरता. आनी म्हाका एक बरी मजाच कशी दिसली, कित्याक आवयक त्या ब्रदरान तरबेज दिलेली. आतां ती तरबेज ती आवय आपल्या पिलाक शिकयता. काय बरी गजाल न्ही. तर आमी जें कितें आमी बरें शिकल्या, जें कितें बरें गूण आमच्या लागीं आसा, तें फकत आमचेच खातीर ना, तें हेरांक दिवंक आसा आमी. आनी पयलीं आमी कोणाक दिवंक जाय, आमच्या घरांत कोण आसात, आमची भाव भयणी, आमची भुरगीं, आमची नातरां कोण आसात, तांकां पयलीं आमी दिवया, तांचे मदें वांटून घेवया. जायते फावटी आमी कितें करता, आमी स्वार्थी जाता. हांव कितें ताका शिकोवं,
घाम काडून शिकूं असलें आमचें चिंतप आसता. हें माजर पळय आपल्या पिलाक तरबेज करता. आमी जिवितांत वयर सरतना दुसऱ्यांकूय हात दिवया, तांकांय आमचे बरोबर फुडें व्हरया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. Well, we're here with another episode of Tell Me a Story, and I've got two very dynamic people with me. To my left is Joshua. So Joshua, tell us something about yourself. My name is Joshua. I'm from Moscow. My hobbies is to play football. Great. And we've got Chandra. My name is Enchant and I'm from Karnataka and I love fashion designing. Two very, very dynamic people, and this is going to be an interesting one. So what do we have as materials today, Joshua, to go ahead and build our craft? We have chart paper, Okay. paper clips, tape, glue, pair of scissors, ruler, and tape. Whoa. So I have a question for you. Who is a good friend? Shana. Shana. Who's your good friend? Ziana. Ziana. And why are they your good friends? Like he helps me when I'm incomplete books and like Okay, so he helps you with your studies and your incomplete books. And Ziana? She makes me feel comfortable to play with people. Oh, that's nice. So we've got someone who makes you feel comfortable. Today we're going to be doing a story. And these stories in the Bible are called parables because they're stories with messages. The first of the parables that we're doing. And it's something that we've all heard about the Good Samaritan. Right? Have you heard the Good Samaritan story? Yes. So how do you think you can be a good Samaritan? Maybe if we have others who might be going to need help. Very good. Or they need help. And they are hurt. to make them feel comfortable and cared for. So do you realize you exactly said what he described for a friend and you said what she described as a friend. So being a good Samaritan in the 2018th year or in the 20th century means being a good friend. So we're going to get equipped with a craft to help us be a good friend. Does that make sense? Okay. So we're going to take a sheet of chart paper. You can take any size. We've got an A5 size here. I want you to fold the chart into half, something like so. So you take one edge, you take the other edge, and you, like that. So you get a rectangle, a big rectangle. Once you've got the rectangle, we fold it into another half. So you have something to this effect. Correct? It's a very, very simple craft. You all will like it a lot. Okay. Now you have the second crease that you made. This line is called a crease. We're going to take a pair of scissors and cut through that crease. Like so. So you're going to have two lengthy sheets like this. Go ahead, Joshua. Very nice. One. And that's two. Yay! There you go. Okay. So you got two? Perfect.
We're going to keep one side of it away for now, and we're going to work only on the second. You're going to take your piece of paper. Let viewers also see it. Okay. And you're going to make a fold on one side and a fold on the other side. Just about 2 centimeters of a fold is okay. So you're going to have 2 bends on both sides. Very nice. Great. Cool. We're going to cut this bit here. You can do it with your fingers actually because it's already creased up. You just put a small tear just till the crease. Can you see that? Just till the crease there. And then just till the crease there. So you get something that looks like this. Yay! Okay. We're going to put glue, any glue that you have, on the inside. So when you're holding the paper like this, you're going to put one straight line of glue here. And we're going to stick both the sides together. Like that. It's nice and sticky, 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 sticky. Go ahead. Very nice. One big, so you gotta press it as much as you can so it sticks very hard. You go there. Do that. I remember I had this teacher in nursery and she would do that all the time, and the entire class would just follow her doing that. It was fun because you thought if we did that it's going to turn out perfect. It wasn't the case. But we just do that all the time. It really sticks well. To give it a little bit more of a sturdy hold, which you're going to need because you're going to be using these folds, you can take red tape or any bright colored tape and secure the edges. How to secure edges with tape is, you take the tape and you put it halfway on this side and halfway on the other. So you kind of do this. So the tape is halfway out. Can you see that? It's just out towards the edges. And you bend it. So you get this crease of tape on both ends. Okay. You can use this tape, you can use this tape. The thicker the tape, the more you'll be able to give it a kind of an edge so it stays strong. Go ahead. You want to use this tape in Chandra? So you use the tape, a big long one, very good. And you keep half the tape in and half the tape out. Very nice. Josh, you want to show the camera how it looks like when you do it? There. Very nice. Yeah, there you go. Sanjana, can you show them on both sides how it comes through? I'm also going to be using red. You're going to do it on both sides. So, half in and half out. Like that. So you can see this. It's there, the sticky end is sticking out. We fold it. And there you have. So you're going to get a nice pouch with edges. Enchantress looks absolutely yellow because it's this transparent tape. It's no edges, but it's got the sturdiness. We're gonna keep these away now. And we're going to do the same thing
with the next sheet of paper that we had cut, but this time it has to be bigger than the one we previously made. So this has to fit inside this. To make sure that that happens, you're going to take your second sheet of paper and we're going to make another pocket just like that. But this time, the pocket is going to be a little bit bigger. To make it a little bit bigger, we're going to take a smaller groove this time. Remember we took like 2 centimeters the last time? This time we're going to take about 1 centimeter or probably half a centimeter. Not more than that on both sides. So we're looking at half a centimeter or 1 centimeter on both sides. There we go. Go ahead, Josh and Chandra. We now are going to take a broader tape. We need broad tape for this. I'm going to use some transparent tape. And we do it similarly again. We stick it in such a way that half the tape is sticking out and half is sticking in, and then we fold it. In this fashion, our edges get very, very secure. There we go. So now we have one big and one small. If you take it and put it inside your bigger groove, it should fit something like so, like that. It should look like one big packet. This and this should be put invertedly. So the opening in this pocket needs to be put into the opening in that, like that. We're going to use our paper clip to decorate it. And what I want you to do, this is something that we do all the time. A paper clip looks like this, right? You just take both the edges and open them out, and you get something that in the shape of a heart. And you can stick a couple of them. You can just make 1 or 2. That is to remind you to be a good friend. A heart is kind of, we all know, a symbol of, affection and love. But here we're trying to say that being a friend and being a good friend or a good Samaritan is as important. Oh, nice. You just have to stick it onto 1 on each. 2, 4, 6, as many as you like. Yay! You do that. And Chandra's gone ahead and made it more creative. There you go. Any tape or glue, stick it on. Or if you don't like hearts, like some youngsters and teenagers claim to, like, no, we do not like hearts and we don't like the idea of love. You can take some red tape and I don't know if you've seen this, on a first aid kit you're going to see a cross, like a plus sign, which also is a sign that we say that doctors, when we think of the sign, you think about doctors and someone who kind of helps you, or a first aid box that's supposed to help you out. You can do whatever you like on your pockets to make them look personalized. You can write your name and you can be creative. There you go. You can put anything inside it from paper clips. So you can do that. And you have a pocket. What we're trying to make is called the Good Samaritan pouch. Imagine, Chandra and Joshua, if you're going out to play, you play football, right? You're out there and suddenly someone, say, falls down, like, happens in many, and gets a scratch or there is blood or, and you remove from your bag this Good Samaritan pouch that has inside it a Band-Aid, probably a little bit of antiseptic, and you help your friend. Don't you think that's what a good friend is supposed to do? Okay, and what if you are, with your friends and you're designing, let's say something, you're working on a piece of cloth, and you have some paper clips and some safety pins in your bag that you are ready to help with. Doesn't that make us a better friend?
So we're going to be calling this pouch a Good Samaritan pouch. You can keep some wigs inside it, or you can keep some band-aids inside it. Anything, an extra pencil, an eraser, some colors that you think that you can help a friend with. And Chandra, what are you going to put inside your Good Samaritan pouch? Band-aid. Band-aids and Maybe a few pens. a few pens. Maybe some cloth. Some cloth. Perfect. What are you going to put inside yours? Bandage. Medicine. Medicine. I think I'm also going to put some chocolates in there. So if I really someone's really down and kind of has a bad day, just give them a chocolate and be like, oh, let's, share a chocolate or a toffee or something like that. Okay. So here we have our Good Samaritan pouches. Let's put some goodies inside them. Go ahead. And there you go. So whenever you need to, you can remove out what you need from it and help a friend. Well, now that our little Good Samaritan bags are ready, we're going to tell you the story. This is one of the first parables we will be looking at. There are many other parables in the Bible, so if you want to hear more, ask your parents to read them to you. The next parable started with a man asking Jesus a question. The man who asked Jesus a question was very smart. Maybe he was trying to trick Jesus and see if he was a good teacher or not. This is what he asked. Teacher, what should I do so I can go to heaven and live forever? Jesus replied, what is written in the Bible? What do you think? The man answered, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as you love yourself. That's right, Jesus said. Do this and you will live forever in heaven. But the man wanted to know more, so asked Jesus, and who is my neighbor? Jesus decided to answer this question with a parable to help everyone who was listening to understand. There was once a Jewish man walking along the road. He was coming from Jerusalem and was heading to Jericho, which was a full day or two of walking. The road was rocky and there were small hills all around. The man was just humming to himself and enjoying the nice day when suddenly a group of men jumped out from behind the hill. They took all his belongings and tore off most his clothes. They didn't want him to follow them, so they beat him up badly and left him lying and bleeding on the side of the road. A few minutes later, a priest was walking down the same path. He noticed the man lying on the side of the road. Do you know what he did? You think he would run over and help the man. Instead, he crossed the road and walked into the other side and acted like he didn't see the man. About an hour or so later, another man called a Levite was walking down the road. Levites were known people who assisted priests with their work. He would probably help this man. But you know what he did? He slowed down, walked a little closer, took a closer look at the man, but then kept walking without helping him at all. You might be thinking that maybe the man lying by the side of the road looked like he was resting or something like that. And that is why the priest and the Levite didn't stop to help. The trouble is, it was easy to tell that he was badly hurt. The man was bleeding and most of his clothes were torn and he was bruised and hardly breathing. Just a few minutes later, another man came walking. He was a Samaritan. One thing you should know about Samaritans is that the Jews didn't like them. Jews usually didn't treat Samaritans very well, so they never got along. The man who was dying on the road was a Jew. So what do you think the Samaritan did? Well, you would think he'd walk by and maybe laugh at the man.
But as soon as the Samaritan saw the man, he went over to him and felt compassion for him. He put bandages on his sores and poured oil and wine, which were quite expensive, on the sores to prevent them from getting worse. Then he lifted the man on his own donkey and took him to a hotel to take care of him. In today's day, it is equal to taking care of a friend or a person that you don't like these two boys. The next day, the Samaritan took out enough money so that he could stay at the hotel until he was well enough to leave. He paid the man at the hotel and asked him to take care of this man. If he wasn't better after about 2 months, the Samaritan would come back and pay for any extra cost. Wow. After Jesus finished this story, he asked, "Which of the 3 men do you think was a neighbor to the man who was left beaten on the side of the road? Come on, you tell me." Well, the man who asked the question at the beginning replied, "Of course, the one who had compassion and helped him." Jesus told him, "Go and do the same." Which also means that if we have compassion and help others and are caring and loving towards others, we are their neighbors and they are our neighbors. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आतां थोडो वेळ आमी पवित्र संस्कारा मुखार सारतल्या. जेजू म्हज्या जिविताचो धोनी ह्या विशयाचेर आमचो नियाळ आमी करतल्या. जेजू वरवीं आमकां व्हडतेपणाचें जिवीत मेळना. होच तो आमकां जिवीत दितलो जेजू. तर उंड्या रुपान आमचे मोदें आमच्या सोम्यांक आमी येवकार दिवया. गोडटा ताणीन दिमी घालची. आमी गीत गावया A35 तुजे सोरशी आयल्या दोनया.
तुझी सोशी आल्या दोनिया मोसो तुझी magunganka ai tu sa somestaci doin magui gorosamci ai tu sa somestaci doin magui gorosamci तुझी सोशी आल्या दोनिया मोपो तुका मोय मार्गा घातो नोदोर देवा तुझी सोमेस्ताची गागलुदीची घातो नोदोर देवा तुझी सोमेस्ताची गागलुदीची तुझे सोशी आल्या दोनिया तुझे आदीन करूंक आमकां घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी घोटूर तुज्या गोपान घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी घोटूर तुज्या गोपान म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा ह्याच उतरांनी तोमासान आपलो भावार्थ पोरगोट केलो. जेजू खरेंच आमचो दोनी, आमचो सोमी, आमचो देव. हें सोत ताणें पोरगोट केलें. ह्या वेळार होच सोमी, होच देव, होच दोनी पवित्र संस्काराच्या रुपान आमचे मोदें हाजीर आसा. हें भावार्थाचें सोत मानून घेवन आमची मान बागावन आमच्या दोनयांक आमी नमस्कार करुया. Din vastonia,
जेजूचें नांव आमच्या ओंठांचेर आसा, पूण जायते पावटी हांवें जेजूक म्हज्या कोरणांतल्यान न्हय पूण फकत म्हज्या तोंडांतल्यान पोरगोट केला. जेजू म्हज्या जिवितांत कोण? कोण परी हांव जेजूक म्हज्या जिवितांत घेता? ह्या प्रश्नांक देवाच्या उतरांतल्यान जाबाब सोदून काडुया. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. फिलिपाच्या सेजारियाच्या प्रांतांत पावतोच जेजू आपल्या शिसां कोडे विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण दवरतात? आनी ताणेन जाबाब दिलो, कांय जाणां ज्वांव बाप्तिस्त, कोण कोण एलिजा, दुसरी कोण कोण जेरेमायास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणेन विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमांव, जॉनाच्या पुता, तूं सुबागी, कित्याक रोक्तामासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं पेद्रू मुणगे खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी तिचेर जोयत व्हरूंक एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सोर्गींच्या राजाच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी जें कितें संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. मागीर आपूण